आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। केंद्रीय संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांचे हस्तुकी आज सकाळी 10:30 पत्रादेवी हांगाच्या हुतात्मा स्मृती स्मारकाचे उक्तावण जातले। गोंय मुक्ती चळवळींतल्या हुतात्म्यांक आनी स्वातंत्र्य सैनिकांक तांणी गोंय मुक्ती खातीर दिल्ल्या बलिदानाक आदरांजली म्हणून गोंय सरकारान हे स्मारक उबारला। गोंय मुक्ती चळवळीच्या इतिहासान पत्रादेवीच्या थळाक खास म्हत्व आसा। पत्रादेवी हांगाचें हुतात्मा स्मारक स्वातंत्र्य सैनिकांच्या त्यागाचें प्रतीक आसा आनी हें स्मारक फुडल्या पिळग्यांक स्वातंत्र्य सैनिकांचें शौर्य आनी त्यागाचो इतिहास समजून घेवपाक एक प्रेरणास्थान आसतलें। गोंयच्या लोकांनी स्मारकाच्या उक्तावण सुवाळ्याक उपस्थित रावन हुतात्म्यांक आनी स्वातंत्र्य सैनिकांक आर्गां ओंपची अशें आवाहन सरकारान केलां। स्मारकाचे उक्तावण सुवाळ्याक केंद्रीय संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांच्या बरोबर मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत, केंद्रीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायक, राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तानावडे, आमदार प्रवीण आर्लेकार, अंजीत आरोलकार, मुखेल सचिव डॉ व्ही कांडवेलू आनी हेर मानेस्त उपस्थित आसतले। कोलवाळ बंदखणीत गुंवळी वखदांच्या तस्करी तशेंच हेर गैरप्रकारांची पुलीस महासंचालकांमार्फत चवकशी जातली। पुलीस महासंचालकांक बंदखणीची पळोवणी करून चवकशी अहवाल सादर करपाचे निर्देश दिल्या अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सांगलें। मंत्रिमंडळ बसके उपरांत पत्रकारां कडेन उलयतना तांणी ही म्हायती दिली। कोलवाळे एक्चुअली आम्ही पुलीस डिपार्टमेंटाच्या सकयल हाडल्या उपरांत स्ट्रिक्टली विजील दवरपाक लागले। बाकीच्यो ज्यो सगळ्यो केसीस लक्षांत येता हांवें डीजीपीक इन्स्ट्रक्शन दिला वचून सगळ्याची इन्क्वायरी कर आनी रिपोर्ट सबमीट कर। येत्या अधिवेशनात गोंय वकील संरक्षण विधेयक सरकारा मार्फत सादर जातले। ह्या विधेयकाक मंत्रिमंडळान मान्यताय दिली। म्हजो फ्लॅट येवजणे खातीर सरकारान सहकार कायद्यान दुरुस्ती करपी अध्यादेश जारी केल्या। ह्या अध्यादेशाक अनुसरून कायद्यान दुरुस्ती करपा खातीरच्या विधेयकांक मंत्रिमंडळान मान्यताय दिल्या। मुखेलमंत्री सावंत हांणी ही म्हायती दिली। एस्टिमेट उसरां सादर जाल्ल्यान प्रधानमंत्री ग्राम सडक येवजणे खाला रद्द जाल्ल्या 102 कोटींच्या 12 प्रकल्पांक परतून मान्यताय मेळ्ळ्या अशी माहिती भौशीक बांदकाम खात्याचे मंत्री दिगंबर कामत हांणी दिली। टोटल 102 कोटीचे सँक्शन ते लॅप्स जाल्लें काही कारणाक लागून, कारण ते एस्टिमेट करपाक मातसो लेट जाला कितें जालें ते मागीर हांव दिल्ली गेलो तेन्ना शिवराज सिंग चव्हाणाक पर्सनली मेळ्ळो, चीफ मिनिस्टरी फोनाचेर उलयलो आनी ताणें एफर्ट करून ते आमकां पयशे परते धाडले, सँक्शन परते दिले आनी व्हॅलीड केले। तातूंतल्यान पयलो प्रोजेक्ट कुर्लेच्या मतदारसंघातलो 5 कोटीचो आमी फावंडेशन स्टोन घालो। 11 काय 12 कितें प्रोजेक्ट आहा ते टोटल वेगळे कॉन्स्टिट्युएंसी। मुंबय उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपीठान काल सुदारीत गोंय नगरपालिका अध्यादेश 2026 पुरायपणान कायदेशीर आसा असो निवाडो दिला। ह्या अध्यादेशान 11 नगरपालिकांतल्या प्रभागांचे सीमांकन आनी आरक्षण हांचो आस्पाव आसा। उच्च न्यायालयान गोंय राज्य वेंचणूक आयोगाक नगरपालिका वेंचणुकेची प्रक्रिया 2 जानेर 2027 मेरेन पुराय करपाचो आदेश दिला अशी माहिती राज्य वेंचणूक आयोगाची बाजू मांडपी आदवोगाद सोमनाथ करपे हांणी काल सुनावणी उपरांत दिली। Today, all the petitions which were filed by the petitioners came to be disposed of. Whilst disposing the petition, the Honorable High Court had rejected the prayers sought for declaring that ordinance is illegal. There was one more prayer to also to claim that as far as that ordinance is concerned, that it would not applicable to the present election. That prayer also has been negated. Thirdly, there was one more prayer to say that a notification or order issued by the Goa State Election Commission holding that whatever exercise which was undertaken under the old law, that will not be applicable henceforth. That part of the युनिफायड पेमेंट्स इंटरफेस UPI वरवीं जावपी डिजिटल पेमेंटाक लागून मडगांव न्यू मार्केटांतल्या ल्हान वेपारी आनी गिरायकांक सदच्या मोडीचो उणाव पयस जाल्ल्यान प्रचंड सोय जाल्या। ह्या विशीं उलयतना मडगांव न्यू मार्केट मर्चंट्स असोसिएशनाचे अध्यक्ष गोपाल नायक हांणी सांगलें, सध्या आतां मार्केटान खंयचोय लोक येतात आणि येतना तुजे कडेन पयलीं UPI पेमेंट विचारता। ते 90% लोक UPI यूज करतात, कित्याक कॅश घेवन ट्रान्झॅक्शन कोणूच घेवन बसता। आमी सुद्दां आतां खंय वयता जाल्यार सुद्दां UPI करतात, कित्याक मोडीक लागून इतले त्रास जाताले। खंयची 500ची नोट दिले आमचे कडेन मोड ना आनी मोस्टली लोकांक 90% दुकानाचेर आमगे सगळ्यांची UPI आसा। आतां फाल्यां हांव खंयी गेलो आतां कोणाकूय ग्रँड चेस टुराच्या अखेरच्या पावण्यान भारतीय ग्रँड मास्टर प्रज्ञानंदान जर्मनीच्या विन्सेंट किमराचेर 19-9 अशे दणदणीत जैत मेळयत फायनलींत सुवात मेळयली। फायनलींत प्रज्ञानंदाची मॅच सद्याच्या वस्ताद अमेरिकेच्या फॅबियानो कारुआना आड जातली। राज्यात 31 ऑगस्ट मेरेन हलको ते मध्यम पावस पडपाची शक्यताय वेधशाळेन उक्तायल्या। आज राज्यात चडांत चड तापमान 31 ते 32 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 25 ते 26 डिग्री सेल्सियस आसपाची शक्यताय आसा।
आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो आज सांजच्यो 7 वर्सां.